मडगांव रेल्वे स्टेशनार मंगळूर वचपी ट्रेन उसरा पाविल्ल्यान लोकांक त्रास जातात। रेल्वेच्या वेळा प्रमाण रेल्वे येनात खंय। सांजेच्या 6 वरांचे ट्रेनींची राती 12 जायसर वाट पळयत रावपी लोकांचे हाल दाखयता आमचो रिपोर्टर रमेश नाईक राऊत। आज आम्ही आसात ते मडगांव रेल्वे स्टेशनार आसात आणि हे मडगांव रेल्वे स्टेशन जे आसा हे गोंयचें व्हडलें रेल्वे स्टेशन आनीक ह्या स्टेशनाचेर कितल्योश्यो रेल्वे ज्यो आसात ह्यो यो जा करतात आनीक हेतून भितर म्हणल्यार चड येता ती मंगलोर एक्सप्रेस आनी ह्या मंगलोर एक्सप्रेसीक डेली जेन्ना मंगलोर साकून ती जेन्ना बॉम्बे वता त्या टायमार डेली का लेट जाता। आज तशीच अशीच त्या मंगलोर एक्सप्रेस जी आसा हिका 5 वर लेट जाले कडेन आसा। आतां रातची 12 जाल्यान ती 6:50 येवपा आसली ती ट्रेन जी आसा ही आतां 12 जावन गेली तरी पूण ती ट्रेन ना आनी हेजे खातीर ह्या लोकांक हांगा अशी त्रास पडटात। आज तुमी पळयता की सगळो लोक जो आसा हो भायर न्हिदले कडेन आसा आनी ह्या दिसांनी जी थंडी पडटा ह्या थंडेक कितेंय जावपाक शकता, मनशाक एटॅक सुद्दां येवपाक शकता। दुसरें ह्या जेन्ना हे लोक अशें करून न्हिदता हांगाच न्हय आमी तुमकां भायर ओपन प्लेसीचेरूय दाखयता लोक न्हिदल्या तेन्ना हेंची जें कितें सामान आसा हें चोरी जाता आनी हे चोरी जातरीक ती पयलीं कळना ट्रेन येयली म्हणटकीर ते धांवतात आनी ट्रेनी चडटरी मागीर कळटा की आपल्याली बॅग ना म्हणून आमी रेल्वे अथॉरिटी कडेन मागतात की तुमची टायम टेबल जी आसा हें तुमी सारकी करात। आदींच शियाळे दीस आनी ते भायर लोकांक रेल्वेची वाट पळयत वरांची वरां रावचें पडटा। गोंया सावन मंगळुरा वचपी लोक सांजे 6 वरांचे ट्रेनींची वाट पळयत लोक रातचे 12 जायसर रावल्यात। सुत्रां प्रमाण मंगळुरा वचपी ट्रेनी सदांच उसरा पावतात अशेंय कळ्ळां। लोकांचेर रेल्वे स्टेशनार न्हिदपाची पाळी येता। कोणाक जिवाचो धोको निर्माण जाता जाल्यार कोणाच्यो वस्तू बॅगां चोरयेक वतात। संबंदीत खात्यान ताकतिकेन हाची दखल घेवपाक जाय अशें लोकांनी मागलां। गोवा 365 खातीर रमेश नाईक राऊत, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार।